condemnation message on behalf of the government of Goa. We strongly condemn the terror attack in the Pahalgam, Jammu and Kashmir on April 22. We offer our deepest condolence to the families of the victim and pray for the early recovery of all the injured. The government of Goa is fully support the government of India's efforts to bring the terrorist uh, mm, predators to justice. We stand united with the people of Jammu and Kashmir and all Indians in rejecting the terrorism and upholding the peace, harmony, and the rule of law. जम्मू आणि काश्मीरात जाल्ल्या भ्याड हल्ल्याचो निषेध करता आसतना जो धर्मावयल्यान विचारून तेंच्यांनी अशा पद्दतीन गोळीबार करप हे अत्यंत खेदजनक आसा. हांव तांचो गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन निषेध करता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे अखंड भारताचे स्वप्न 370वे कलम रद्द करून तांच्यांनी साकार करून जम्मू आणि काश्मीरात टुरिस्ट खूप मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागिल्ले. आज कंप्लिटली टेररिजमचो नष्ट करपा खातीर माननीय मोदीजी स्ट्रॉंग स्टेप्स उचलतले हाजी आमकां खात्री आसा आनी पूर्ण गोंयचे लोक गोंयचे सरकार हे तांच्या बरोबर आसा. पहलगाम जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या ह्या भ्याड हल्ल्या टेररिस्ट अटॅकाच्या खातीर फाल्यां आशिल्लो म्हज्या बर्थडेच्या निमित्तान बर्थडे सेलिब्रेशनचे कार्यक्रम हांव सगळे रद्द करता. फक्त सेवा कार्य जितके कार्यक्रम पार्टीन डिसायड केल्ले ते फक्त सेवा कार्यक्रम जे आसा म्हणजे मेडिकल कॅम्प स्थापीत आशिल्लो आनी वेगवेगळ्या जाग्याचेर सेवा कार्यक्रम हे फक्त आसतले. हो बर्थडे विशीं स्विकारपा खातीर खंयसरूच कोणाच खातीर उपलब्ध आसचो ना. त्या खातीर कृपा करून गोंयभरचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणजे चाहते किंवा बाकीच्या सगळ्या गोंयभरच्या लोकांक हांव आव्हान करता बर्थडे विशीश करपा खातीर सांखळे आसत किंवा पणजे आसत कोणी बर्थडे विशीश करपा खातीर येवचे न्ही. कारण हांव म्हजो बर्थडे सेलिब्रेट करिना. फक्त सेवा कार्य म्हणजे मेडिकल कॅम्प आनी बाकीचे कार्यक्रम हे नित्य जशे ठरयले त्याच पद्दतीन आसतले. आम्ही इन्फॉर्मेशन घेतला त्या प्रमाणे जवळपास आत्ता थंयसर 3 कपल्स गोंयची आशिल्ली ती 15 मिनटां पयलीं भायर सरली आनी ताज्या उपरांत अटॅक जालो. पण जम्मू काश्मीरात आत्ताच्या घडीक आमकां इन्फॉर्मेशन आमी तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला त्या प्रमाणे 26 लोक जम्मू काश्मीरात आसा ते थंय नाशिल्ले, वेगळ्या जाग्यार आशिल्ले. थंय आशिल्ली ते 15 मिनटां पयलीं भायर सरल्या कारणान योगायोगान म्हणजे ते साल्वार जाले म्हणपाक कांय हरकत ना. तेजें नशीब बरें आशिल्लें थंयच्यान 15 मिनटां पयलीं भायर सरले. 26 लोक जे गोंयांतले जम्मू काश्मीरात आसा जाल्यार तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केलो. तांकां जाय ते सहकार्य करपाचो सरकाराचो प्रयत्न सुरू आसा. आमी इन टच आहात तांचे. गोंयांतूय फाटल्या दिसांनी खुबशे बॉम्ब थ्रेट्स जाल्यात आनी गोंय एक टुरिझम स्टेट प्रिकॉशन्स घेतले गोंयांत. गोंय ही तशी कोस्टल स्टेट आसा आनी टुरिझम स्टेट आसल्या कारणान 100% आमी सगळ्या जाणांक पुलीस डिपार्टमेंट सदोदीत अलर्ट आसा. पण जम्मू काश्मीरातल्या हल्ल्या उपरांत मोठ्या प्रमाणात सेक्युरिटी जी आसा ती टायटन केल्ली आसा.